ಮಾರ್ಕ್ ಆಂಥೋನಿ ಡಿ ಕೋಸ್ಟಾ ಮೌಂಟ್ ಕರ್ಗಸಿದ್ದವನು कल्याणपूर डिनरींत हांव स्पोर्ट्स 5 वर्सां सावन करता आसा आनी हांव मस्त हार्डवर्क केला आनी हार्डवर्कान हांव मस्त अचिवमेंट्स केला. हांव दसरा स्टेट अंत 100 अंत सिल्वर केला आनी 4x100 रिलेंती हांव सिल्वर केल्लो म्हणल्यार सिनियर कॅटेगरींत. आनी हांव पोर रिसेंटली मैसूरांत स्टेट अमेच्योर म्हणून घडिल्ले थंय हांव 100 गोल्ड केला आनी हांव साऊथ झोन नॅशनल्साक क्वॉलिफाय जाल्लो आनी थंय साऊथ झोन नॅशनल्सांत हांव 100 ब्रॉन्झ केल्ले आनी चेन्नई तमिळनाडू थंय हांव ओपन सिनियर नॅशनल्साक क्वॉलिफाय जाल्लो आनी थंय हांव पार्टिसिपेशन केल्लें. ICY मुडपी डायसिसांनी ICY मुडपी डिनरी बोरोडेच्यांनी तांणी हेल्थ मेचे 25 तारीखेर स्पॉटिफाय म्हणचे एक स्पोर्ट्स मीट ऑर्गनायज केला. तुमचे टॅलंट दाखोवंक तुमकां एक बरें प्लॅटफॉर्म म्हणून सांगलेत आनी म्हज्या एक्सपिरियन्सांतल्यान तुमकां हे सांगेत की तुमकां मस्त बेनिफिट्स आसात. कशें म्हणल्यार तुमकां आतां तुमचें मेंटल हेल्थ आनी फिजिकल हेल्थ तुमकां स्ट्रॉंग दवरतात आनी तुमकां तुमचे बॉडी आनी फिजिकल हेल्थूय तुमकां बरें स्ट्रॉंग आसतात तुमी आनी तुमकां आनी स्पोर्ट्स काले शिकयता म्हणल्यार तुमकां सक्सेस आनी फेलियर टू डील करूंक शिकयता तुमकां. हांव हे इव्हेंट एक बऱ्या रितीन जावची म्हणून हांव आशेता आनी पुराय एक युवा जाणां बऱ्या रितीन एक लार्ज नंबरांत पार्टिसिपेट करीचे म्हणून हांव आशेता आनी पुरांक आनी कंडक्ट करतले उडपी डायसिस डिनरींक तांकांय तुमी सपोर्ट करा म्हणून मागता. देव बरें करूं.